मुखेल बोळ. हांव संवसाराचो उजवाड, नियाळाक आदार. आयज जायतीं आमची लौकीक भावां भयणां आपल्या सेवेंतल्यान आनी वावरांतल्यान समाजाक उजवाडाचे दिवे जातात. आपल्या कुटुंबाचें चिंतीन आसतना वो आपलो वेळ आनी जिवीत दुसऱ्यांचे सेवेक खर्चितात. एक दोतोर आपल्या सोंपलोल्या पुताचें मोडें घरांत आसतना आपल्या पिडेवंताचें 3 वरांचें ऑपरेशन करूंक हॉस्पिटलांत वेळ दिवन ताका जिवंक बोरवासो दिता. एक आदवोगाद आपल्या जिवाचें पळयनासतना आपल्याक दिलोली धमकी पासून नाकारून एका ओनीत केलोल्या आवयक तिचो बाटाचो हक्क परतून दिता. एक इंजिनियर एक गरीब कुटुंबाक तांचें ल्हान घर बांदूंक कसलीच फी घेनासतना फ्री बांदून दिता. पयल्या वाचपान सुजानाचे कुडीर वायट नदर घातलेल्या जाणट्यांनी सुजाना मांडून घेना देखून तिचेरूच कळपले आनी तिका पातकीण म्हूण समाजाक आनी राजाक कळयलें. कशे तरेन ही अस्तोरी आपल्याक पातक करूंक सुयेक दिताली म्हूण. पूण त्या वेळार दानियेल सुजानाक ह्या जाणट्याच्या हातांतली निवारता आनी सुटका दिता. शुभ वर्तमानांत जेजू आपले पोरचेक आपूण संवसाराचो उजवाड म्हूण पोरगोडटा. कित्याक जेजू मनशा कुळाक काळोखांतलो, पातकांतलो, ओनितींतलो आनी वायटांतलो निवारूकूच ह्या संवसारांत आयलो. त्याच पासत कोश्टवतले आनी दुखांत आसलेले पोरचेक बरवासो दिता आनी आपल्या शिसांकूय संवसाराचो उजवाड जावंक आकारता. म्हजो थाराव ल्हान ल्हान दयेच्यो कोरण्यो आदारून ओनितीक सांपडलेल्यांक मागण्यांतल्यान बरवासो दिवंक वावुरतलें.